The villagers from Mirabag say they stand by the fact that they stopped the Bhandara from coming up at Mirabag. However, they clarified that they have not supported the Bhandara at Pholnem. They asked the villagers of Pholnem not to spread rumors about them. आज आम्ही प्रेस घेवपाचे कारण म्हणल्यार की आमचो काही एक 10-11 महिने पयलीं जो बंधाऱ्याचो विशय चालू आशिल्लो तो आतां खंय तरी परत तापले कडेन आसा. सो आमी कशें आसा की पयलीं आमी बंधाऱ्याक विरोध केल्लो आनी तो खंय तरी बंधारो कॅन्सल जाल्लो जावं शिफ्ट जाल्लो अशें म्हणून आमी आयकलां. पूण तेजी आतां खंय तरी मिराबागा भितर एक पॉलिटिक्साचें वातावरण चालू आसा. तेका लागून आमी मुद्दाम ही प्रेस घेवन त्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता की आमी जेन्ना विरोध करताले तेन्नाय विरोध केल्ले आनी आतांय आमी विरोध करतात. आनी जेन्ना आमी विरोध करताले तेन्ना आमचे कडेन थोडे आमी मोजकेच आशिल्ले आनी आमी कॅपेबिलिटीचेर आमी तो सरकारा कडेन मागणी करून सरकारान आमचे आयकले आनी तो खंय तरी त्या टायमार बंद जालो. सो आतां अशें जालां की परत तो बंधारो परत येता आनी परत तेजें काम चालू जाता. सो हेजे भितर कोणेच अशें राजकारण करची न्हू की आमी आयज येयना आमी आयज ना अशें म्हणून तेणी आमचेर जे उलयतात की हेंका खंय तरी कितें मेळ्ळां आनी हें कितें दिलां अशें म्हणून जे आमचे आरोप चालू आसा तेका आमी सगळे आमी जे आसा जे फर्स्ट आमी बंधाऱ्याक विरोध करता ते आजुनूय विरोध करता आनी तेंकां आमी सांगपाक सोदता तेंकां आमी शिटकावणी दिता की तेणे आमचेर विनाकारण नाका आशिल्लो आरोप करचो न्हू. जो गांवचो पंच जावन आसा तो सद्या अशें वातावरण चालू आसा की आमी मुद्दम मुखार सरोन आमी प्रपोज केला असो. पूण हांव तेका पंचाक विचारपाक सोदता की आमी कोण जे आमी गांवची पंच आसा जावं आमी कोण आसात आमी सत्तेर आसा कित्याक आमी कित्याक ना. सो आमी प्रपोज कशें करतात अशें हे तो लोकांक तो मिसगायड करता लोकांक जाणटेल्यांक जावं बाकीच्या भुरग्यांक तो मिसगायड करता की आमी हाडलो म्हणून. आमी कोण हाडना. जो बंधारो जो स्टार्ट जालो जो पंचानूच हाडलेलो गांवांक. कित्याक जेन्ना आमी ग्रामसभा जाली जावं आमी रिजोल्युशन कॉपी मागल्यो तितून भितर सगळे प्रपोज्ड बाय गांवचो पंच मिराबाग ह्या वार्ड नंबर 9चो पंच हेणे तो प्रपोज केला अशें आमकां लिखीत आमकां मेळ्ळे कडेन आसा. कॉपी आमी आरटीआय मागून काडले कडेन आसा. सो म्हाका सांगा 2024 जानेवारीक हो प्रपोज केल्लो पंचायतीन प्रपोज करून आमच्या गांवांत मिटींग जावपाक जाय आशिल्ली. ती कोणनी मिटींग घेवना कांय ना 6 म्हयन्यान जेन्ना आमी आवाज काडलो तेन्ना तेजे आवाज जालो. तेजे भायर कोणनी कांयच तेजे ऑब्जेक्शन हाडूना कांय ना. सो आमची कॅपेबिलिटीची आमी सरकारा कडेन मागणी घातली. आमी खूब प्रोटेस्ट केले लेटर बरयली सगळी केलें सीएमाक लेटर बरयली WRD बरयली आमदाराक बरयली हेणी सगळ्यांक खंय तरी आमची पॉयंट हे व्हॅलीड अशें दिसले म्हणून तेणे आमची मान्य करून तो त्या टायमार स्टॉप केलो. मागीर मुखाल्लो जो प्रोसेस जालो तो पंचाकूच सांगून जालो आसतलो. सो तो आतां कितें करता ती बाजू आशिल्ली जावं ती सायड आशिल्ली तेन्ना पयलीं तेणी सिलेक्ट केली सायड ती आतां तेणी शिफ्ट करून खंय तरी वयर गेला. सो आमी असो तो वयर गेला हेजें कारण अशें की आमी तेका सपोर्ट करतात. जेन्ना आमी ज्या उल्याक मारलेले तेन्ना थोडेच क्वचित येयल्ले जे तेका थोडे त्या टायमार थोडे सपोर्ट करताले. तुमी एक सांगात सपोज आमी त्या बंधाऱ्याक सपोर्ट करता जाल्यार आमी तेन्नाय सपोर्ट करता आशिल्ले आमकां विरोध आसा म्हणल्यार विरोध करता. पूण जो पंच आसा तेणे लोकांक ओपा डॅम दाखयलो गांजी डॅम व्हरून दाखयलो तेणे कित्याक व्हरून दाखयलो सपोज तेन्ना तो ओपोज करतालो. आमचे वांगडा पंच म्हणटा आमचे वांगडा केन्नाच रावूंक ना.